वर्साची जत्रेचे 6-7 जाण कितें ना जाल्या म्हणजे देवाघरा गेल्या त्यांच्या दुख्खान आमी सामील आसा त्यांच्या फॅमिलीच्या दुख्खान कितें आसता न्ही एक म्हण आसा जाणटे करता आनी नेणटे भोगता जाणट्यांनी आवय बापायनी पाप करप आनी भुरग्यांनी भोगवप ना कोण करता आनी कोणाचेर येता कोणाक त्रास जाता कोण कर्मां करप आनी कोणें तें भोगप अशें कशें दिसून येयलें आमची आई लयराईची जात्रा नंबर 1 जात्रा लाखांनी लोक येतात थंयसर आनी ते धोंड उत्सवान आसता 1 म्हयनो पयलीं तेंचे उपास आसता आनी त्या उपास 1 म्हयन्याच्या उत्सवान ते लोक लयराई आवयक मेळपाक सामके जात्रे दिसा रावतात सरकाराक हेजेर खरें म्हणलें जाल्यार पयलीं पासूनच खबर आसूंक जाय आमच्या गोंयान नंबर 1 ह्या जात्रेक कितलो लाखांनी लोक येता तो तेजे हे आसा पळय ते जे काम करपाक जाय पुलीस म्हण मागीर सगळी प्रशासन म्हणून सांग कशें रावपाक जाय कितें करपाक जाय खंय कोणाक दवरूंक जाय खंय क्रायमांक दवरूंक जाय कशा रितीनी लोकांची सुविधा करपाक जाय हेजी खरी ते सरकाराचेर जबाबदार आसा थंयसरले सरपंच पंच ह्या लोकांनी दखल घेवंक जाय मंचुरियन नाका म्हणून पेपरार येद्दे व्हडलें घातलें पूण दुकानां दिल्या ते कितें तेकोन हें कितें बरी गजाल आईचो होमगार्ड पेटप म्हणजे कितलो तरी जागो उक्तो मेळोंक जाय थंयसर कितली अडचण सगळ्या कडेन नाका जाल्लें करून दवरल्या लोक आतां तर्क उलयता पण आईचो व्हडलो अपमान जाला कसलो तुमकां खबर आसा होमगार्ड जेन्ना पेट्टा ते जे हें आसा पिंपळाचें झाड आसा ते होमगार्ड इतलो व्हडलो उजो तो पेट्टा म्हटल्यार एक पान ते हालना आनी एक पान बावन सकयल पडना ना त्या झाडाक उजो पडना झाडा पर्यंत उजो वयता हे आईचे लयराई मातेचे पवित्रपण तिजे हे वैभव तिजे इतले वैभव आसा की तिच्या जात्रेक आज ही अशी घटना घडल्या हेका जबाबदार कोण आई सुद्दां दुख्खान आसतली कितें जालें का म्हणून धोंडाचो तो उत्सव धोंडाक जाय ते हें करप कितले तरी हजारांनी धोंड आसा आनी सरकाराक हेजेर विचारूच ना कित्याक करूंक ना सगळी प्रॉपर प्रोटेक्शन कित्याक जावंक ना थोडे लोक पुलिसाक दोश दिता थोडे लोक धोंडाक दोश दिता चल्लां कितें पूण जबाबदार कोण हेका आईच्या इतल्या पवित्र स्थळान आज हें अशें घडटा हेज्या सारकें दुर्दैवी आनी कांय ना आमचें गोंय सुंदर गोंय आनी लयराई आईची जत्रे दिसा अशें जावप खंय तरी आमचें कितें चुकलां काय खंय तरी आमचें कितें तरी जालां काय सरकार कितले कडेन चुकला सगळी सुविधा थंयसर कितें केल्या की आरती पती कोण म्हणटा दोरी लागून पडलो कोण म्हणटा झुमड येयली कोण हे पयलीं पासूनच अशें चलता की जे धोंड आसा ते उत्सवान आसता आई थंयसर तेंच्या वांगडा नाचपाक सामकी आई उत्सवान आसता लयराई आई सामकी उजावून नाचतली म्हणून आसता जाल्यार थंय सुविधा कशी आसूंक जाय आज दुख्ख दिसता की सरकाराचें लक्ष ना आनी हेकाच लागून थंयसर नाका तें घडलेलें आसा आनी हेका जबाबदार सरकारान आपल्यार घेवपाची आमची वेवस्था बरोबर जावंक ना म्हणून हरशीं तुमी पळयल्या आमी आझाद मैदानाचेर एक 10 लोक येतले आनी मिटींग घेतले म्हणल्यार 300-400 पुलीस घालतात तुमी आनी आतां 2-3 लाखाच्या लोकांक फक्त 1000 बरोच पुलीस अशें अजब दिसता म्हणजे खंय तरी तुमी कोणाक तरी त्रास करपाक खंय तरी तुमचें हें सगळ्या वाटेन तुमी कमी पडटा तुमच्या रक्षणाक सगळे पुलीस दवरता आनी आईच्या जत्रेक येता त्या लोकांक पुलीस ना तुमचें प्रशासन बरोबर ना तुमी कांय धड वेवस्थीत करिना हेका जबाबदार खरें सरकारान आपली जबाबदारी म्हणूंक जाय आज 7 फॅमिलीक नुकसान जालें कितले तरी आजुनूय हॉस्पिटलान वयर सकयल जातात तळपडटात बाबू कितें जाता आनी आज खरेंच लयराई मातेक खरें माफी मागपाची आसा की माते खंय तरी कोणाक तरी त्रास जाला कोणाचे त्रास कोण भोगता आनी कितें करता काकूट कर माते सगळ्या लोकांची आनी तुवेंच राखपाची आमकां सगळ्यांक कित्याक तुजी जत्रा म्हटल्यार अख्ख्या वर्ल्डाक म्हाका दिसता फामाद आसा कित्याक ते धोंडाचे आकर्शक
धोंडांचे कामां धोंड नाचता ते पळोवन उजो पेटयता तो होमकून पेटयता ते पळोवन लोकांचे सामके लोक धन्य जातात आनी बरे उत्सवान लोक थंय येतात. पण सरकाराचें तेजेर लक्ष ना. सरकाराचें तेजेर लक्ष ना म्हणूनच आज हें अशें घडलें. जाता तितले बेगीन जे लोक हेतून गुन्यांवकारी आसा तांकां सगळ्यांक सस्पेंड तरी करपाचें, घरा तरी धाडपाचें, नाजाल्यार त्या लोकांक जे लोक मेल्या त्यांच्या फॅमिलीक 50-50, 25-25 लाख तरी तांकां दिवपाचें. ही सरकाराची जबाबदारी आसा. ही सरकाराची जबाबदारी आसा की सरकाराच्या गुन्ह्या हेका लागून प्रशासन बरोबर नासल्या कारणान हें अशें घडलां. म्हणूनच सरकारान तांकां पयशे दिवपाचे गरज आसा. त्यांच्या फॅमिलीक तांकां पयशे दिवपाची गरज आसा आनी तरूच सगळें कितें बरे भशेन जातलें अशें आमकां दिसता. हांव परत एकदां तेंच्या जे कोण लयराईच्या जात्रे दिसा देवाच्या तेच्या पांया कडेन गेल्ले आसा तेंच्या फॅमिलीक तेंच्या दुख्खान आमी सामील आसा अशें म्हणून मागून देवाक लयराई कडेन मागता. आई लयराई सगळे थंड घाल माती असो लोकांचे हें जावप तुज्या जत्रे दिसा वो तुजो अपमान कसो माती सगळे सांबाळ माती तूं.